बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्विस्पोर तुमचे सोवे असू. तुमचे सोवे आसू. मोगच्या बाबा बिनेनो, दीस वेळ गोडी देवाची आणि सांजेचो वेळ सांजेची गोडी देवाची. देव मनशाक सांडिना. देव आपल्या मनशा सोबे सदांच आसता. ह्या आधुनीक काळान हे पिडयेन आमी जियेता आनी ह्या पिडयेंतल्या काळांतली सायबा आमकां निवार. ही पिडा बेगीनूच तुजे कृपेन पयस कर आनी आमकां सगल्यांक आनी आख्ख्या संवसाराक शांतीन भर. कित्याक आयज ही पिडा दिसा दिसपट्टी वाडत गेल्या. जावं संवसारान, भारतान, गोंयान आनी आमच्या गांवांतूय. हे पिडयेंतली सायबा मनशा कुळाक मेकळी कर, पूण आमी आमच्या जिविताक पाठ करूंक आमकां बळ दी. पातका वरवीं बावडेनो आमी देवा सोशिल्लीं मनशां सोशिल्लीं पयस वेता. थोडी घडी ओगीच राव. जिवितान हांवें तुवें कितलें बरें केलां तें आमी सगळीं जाणू. म्हूण जायते फावटी पातकाच्यो वाटो आमी चलत आसा. तरी आसतना आयचें दुसरें वाचप सांगता, पातकाक लागून तूं पडला जाल्यार पुर्यान देवाक उलो मार आनी देव तुका जाप दितलो. घडये पातकांच्या गुलाम जाल्ल्या चुकीचें भक्षणें मागुया. घडये देवाचेर पातयोंक आमची पावलां चुकयल्ल्या पातकांचे दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमचे सगल्यांची काकूत करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयज पर्यंत देवान आमकां राखल्यान, भलायकी दिल्या, हे पिडयेंतली निवारल्यान आनी सगल्या वायटांतली सांबाळलेल्या पासत ताची वाखाणणी करून म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सर पदवीदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी कंठ सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया.
हे दिनवासनेचें बलिदान विताल फेर्नांदीस हो आमचो भाव, आयज ताचो जल्माचो दीस. हे आमच्या बाबाक जेजूची कृपा शांती फावो जावं, ताका राखूंक सांबाळूंक ताचे पासत आनी वेदी भोंवतणी बावडेन आमी सगळीं आसा. दुनिया आमकां, आमच्या कुटुंबाक आनी आमकां आख्या संवसाराक राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. जिव्या देवा मोगाळ बापा, मनशाच्यो विकोटायेच्यो मांडण्यो तुजे जाणवायेची येवजण जेन्ना तुवें जुदेवांक तुज्या पुताक जिविताच्या घडणाराक खुर्सार मारलो तेन्ना तुवें उगडाप्यो केल्यो. आमचे खातीर नव्यान जिवन जाल्ल्या जेजूच्या मरणान पुनर्जीवनपणान उगडापी केल्ली ही तुजी जाणवाय ओळखून घेवंक तूं दाखयताय ते मोगाचे वाटेन चलूंक दी आमकां कृपा. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हणलें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायले तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण आब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका खुन्याक सुटका मागून जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. पूण हांव जाणां, भावा भयणांनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आपल्या अभिशिक्तान कोस दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शात्ती पावयलां. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवाक चडशीं परतून येयात. हे परी तुमची पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतर हें, देवाचे वडीत कर. तुमचो जबाब जावं दी. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय काकूत कर, म्हजें मागणें आयकून घे. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका उस्क्या बीन तीर कोत्ताय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. बागेवन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणीय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता. ती बोळी आमची न्हय, बगर आख्या संवसाराची. जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे खुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. हय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार
तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सोवे सोत ना, पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवे खरेंच देव मोग सपूण जाला. देवाचें उतर हें. देवाचे बरे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयता तेन्ना आमच्या ओड्ड्यांत लासून दी आमची काळजां. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. Zuisur vespora, zuisur vespora, zui, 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 zui. सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इमावस्तान आयलेल्या शिसांनी वाटेर घडलेली तितली खबर दिली. कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना जेजूक वळखलें तें ताणें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदीं उबो जाल्लो. ताणें म्हटलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवून आपूण पळयता ते भूत म्हूण समजले. पूण ताणें तांकां म्हटलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव मनांत दवरून आसात कितें? म्हजे हात पांय पळयात, हांवूच तो. सासपून पळयात म्हाका. म्हाका कूड आसा. तशें तुमी पळयतात तें भुतांक आसना. अशें उलोवन जेजून आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार एकटवले ते दुबावले तरी ते तोटाकले. तेन्ना जेजून परतून तांकां म्हटलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? तांणी तांकां मासळेचो कुडको काडून दिलो. तांचे उजीर जेजून तो केलो. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सांगतात हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलेल्यो त्यो घडण्यो मोजेसाच्या समोर्तीन प्रवाद्यान आनी शिकोवणेन मेळटा. मागीर शास्त्रांक समजून ताणें तांची मोत उजवाडायली आनी म्हटलें, बरयलेलें आसा तें क्रिस्तान कोस्ट मरोण सोंसूंक जाय. तिसऱ्या दिसाक ताका मेल्ल्यांतलो पुनो जेवंक जाय. आनी जेजूचेर बाबार दवरूंक तांणी सुरू करूंक जाय. आनी जिवीत बदलून पातकाचें बोगसणें पोरजांक तांणी पोरगोट करूंक जाय. ताचे गोवाय तुमी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनानो, जेजू शिसा मदीं उबो जालो आनी आयज खेरीतपणी संवसारान आसलेली पिडा मनशांक कांय न्हय कशें जालां.
आनी कांय न्हय कशें जालां अशें म्हणटाना हे पिडये वयर एक ल्हानशें कोणें बरें एक व्हिडियो काडला भक्तीन आमी तें पळोवया. बाबा बिनेनो आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयली ही पिडा आयल्यार आयज 1 वर्स 5 म्हयने भरतात आनी हें दुयेंस वाडत गेलां आनी हो कोरोना पळय म्हणटा तो आयज सगल्याक भोंवत आसा. पळयला न्हू कसो तो मनशा सोबी दोतोर आसोशी वेता दोतोर खाला पडटात, पाद्री फुड्यान वेता तो खाला पडटा, सुपरमॅन आसा ताच्या फुड्यान खाला पडटा, सगळे मनीस ताच्या फुड्यान खाला पडटा. कित्याक ताका इतली पदवी आसा नको ही पदवी ताका ह्या दुयेंसाक कशी आयल्या ती. पूण निमणो ताच्या फुड्यान कोण येता? ल्हान भुरगो. आनी हो ल्हान भुरगो ताका पळयता, ह्या व्हायरसाक पळयता, ताचेर नदर लायता, तकली घुंवडायता आनी कोणाक पळयता? देवाक पळयता. सायबा आतां आनी कांय जायना, आतां आनी कांय ना. एकलो व्हडलो मनीस ह्या दुयेंसा फुड्यान खाला पडला म्हणटकूच सगल्यावन व्हडलो धोनी कोण? आनी हो धोनी जेन्ना ताचें चित्र थंयसर दिश्टी पडटा तो एक ताचो पांखटो पडटा आनी निमणो हें दुयेंस काबार जायत वेता. बाबडेनो आयची दिसाक देव आमकां एक बरवसो दिता आनी बरवसो कितें जाणा? ह्या पिड्येच्या काळार न्हू देवा लागीं हात जोडून समजो नाकात बाबडेनो ही पिडा सोंपेपणीन काबार जातली म्हूण.
आयज एक गांवान आमच्या गांवान पुर्यान आदी नासली पूण जायते कडेन आमच्या गांवान पुर्यांनी घरांनी पावल्या. आनी हे म्हणटाना बावडेनो कोणाक कितें जायत केन्ना कितें जायत कांय नकळो आमी. आयज आमकां जायत्यांक बावडेनो ह्यो पिडेची न्हू फकाणां जाल्ल्यान. आनी हाकाच लागून हो व्हिडियो तुमकां दाखयला. हो वायरस पळय आहा तो भोंवता. जाणा जाव हो वायरस भोंवता. कोणाचे चुकेक लागून कितें तें आमी हाचे ताचें घालचें न्हू. पूण आयचें शुभ वर्तमान कितें म्हणटा जाणा, शीस भियेल्ले. आनी जेन्ना शीस भियेल्ले जेजू आपुणूच जावन तांचे मदें येता. तें आमी एक घडणेन पळयलां. सगळे मनीस त्या वायरसाक खाला पडटात, पूण जे घडयेक जेजू भितर सरलो सगळें पयस जालें. आनी जेजू बाबलो काय बरो तांचो भावार्थ वाचयता आनी म्हणटा, आरे हांव तो भियेनाकात. हे पिडयेन पुर्यान आयज जेजू म्हाका आनी तुका म्हणटा हे पिडयेन भियेनाका. म्हजेर भावार्थ दवरूंक शीक. बाबडेनो आमी कितलीं मागूंक लागल्या काय. फक्त आमच्या घरांतूच ही पिडा येतूच आमी मागतले काय. स्तोत्र 91 साम 91 आयजतान एक निच्यो करात. हे स्तोत्र वाचूंक शिकात. उपकार सांगता हे स्तोत्र वाचूंक शिकात. कित्याक ह्या स्तोत्रांत सगल्याच्या व्हडलीं उतरां आसा. सर्वेस्पोर तुज्या सांगाता आसा. आनी हें दुयेंस ही पिडा बाबडेन मनशाक केन्ना सोडटली आमी नकळो. म्हणटकूच आयच्या दिसाक एक ल्हान घडणी मनान दवर व जाय चिंतना मनान दवर जे आमच्या दोळ्या मुखार आमी घातलां. तो वायरस आसा, आसतलो, कितलो तेंप आसतलो तो हांव नकळो. म्हणटकूच आमकां जाय ते भाशेन ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक न्हय. मागण्याच्या वातावरणान भितर सरुया. सगळे व्हडले मनीस खाला पडले, पूण ल्हान भुरगो त्या दुयेंसा फुड्यान दिमी घालूंक लागलो. ह्या दुयेंसाक लागून दिमी घालता काय आमी. सायब हे पिडयेंतली आमकां निवार साल्वार कोड. आमच्या घरान मागणें दिसपट्टी जालां काय. मागण्यांक कितलो वेळ आसा आनी मोबायल फोनाक कितलो वेळ आसा. मागण्यांक कितलो वेळ आसा, टीव्ही लॅपटॉपाक कितलो वेळ आसा चिंत. बाबडेनो उदक तर जाय. आदीं फुडें बांय मारची पडटा. निमण्या वेळार बांय मारली म्हूण उदक पडना. तुका तर देवान राखलेलो जाय, सांबाळलेलो जाय. मागण्याचें वातावरण घे. दिसपट्टी उठ्ठना सायबा मागूंक शिक. सायबा हे पिडयेंतलीच म्हूण न्हय, पूण आयचें दुसरें वाचप आमकां अशें सांगता. तुमी पातक करिना जावं हांव तुमकां शिडकायतां. पूण कोणूय पातकान पडत जाल्यार तुमचे पासत मागतलो एकलो शेरात दी म्हूण गे हो जेजू आसा. बाबडेनो जायते जाण म्हणटात, थोडे फावट आमीय म्हणटा पातकाक लागून हें दुयेंस आयलां. कोणाच्या पातकाक गाय. एकलो आमकांच प्रस्न करुया. म्हजें पातक वाडलां गाय, म्हजें पातक चडलां गाय. हांव देवा मुखार नितळ निर्मळ आसा गाय. तरी आसतना दुसरें वाचप सांगता, पातकान पडला तरी आसतना तुजे पासत कोण तरी आसा, जेजू आसा. आमच्यो चुकलेल्यो वाटो पयस करुया. पातकाच्यो वाटो बंद करुया. आनी सायबा हे पिडेची खोलाय आमकां जाणा जावंक आदार दी. सरकार दिता ते उपाय सांबाळूंक आमकां बळ दी. एकलो व्हडलो जावची न्हय. कित्याक एक पावटी ही पिडा तुज्या घरान पावली, अवघड परिस्थितीन तुवें जिवचें पडटा. अवघड परिस्थितीन तुजे फामिलीन बोब मारची पडटा. हें जावचे आदीं आयज देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक उगडास करून म्हणटा. आनी ह्या चडटेल्या काळान बाबडेनो इल्लीशी शिकवण घेवया. जागृत रावया. शिडूक जावया. आमी जावन दुसऱ्यांकूय सांबाळूंक वावरुया. तर ह्या ल्हान भुरग्या भाशेन सायबा दिसा दिसपट्टी मागण्याचें जिवीत आमचे भितर वाडय. मागण्यांतल्यानूच ही पिडा पयस कर. आनी एकदां जेजून आपल्या शिसांक सांगलेलें, जेन्ना तांचे लागीं शिसां लागीं त्या मनशाक बरो करूंक जावंक ना.
आनी ते जेजू लागीं बी जाता जेजू आमचे लागीं कित्याक जावंक ना ताका पयस करूंक बरो करूंक आनी जेजू तांकां म्हणटा मागण्या विरेन तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना बाबा बिनेनो हे पिडयेच्या काळांत आमी जियेतना सायबा मागणी म्हज्या जिवितान वाडय चडय आनी हे तरेन आमकां एक दीस तुजीं भुरगीं करून सर्गीच्या राज्यान पावय म्हूण आनी आमच्या एक एकल्याच्या मागण्यांतल्यान ही पिडयेक बेगीनूच इलाज मेळूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचे हात सोडुया. आमची नदर जेजूचेर लावया. हे वेळार आनी ह्या काळार आमचो एकूच आदार तो जेजू. सगळे मनीस खाला पडले पूण जेजू वयर सरलो तेन्ना ही पिडा पयस काडली. सायबा तुजेर बाबार दवरून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आदार दी म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया. सतमंतान देवाक सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी प्रथमेच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता तो शेकल्या स्पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारिताय सोलमलो होस्पिटल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची व्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करून येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण ससण्याचें जिवीत आमेन. बाबडतान बरवशान सायबा आमकां राग हे पिडयेंतलें आमकां निवार आनी पातकाकूय पाट करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागणी बाबडतान बापाक सांगुया. आमचे जोण एकल्याचे कोश निर्फळ न्हय पूण तातूंत आमचे सोडवणेची वाड आमकां उक्ती जाता. हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेक भिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वावरूंक आनी पोजेक न्हय कोश्टांचो पूण स्वतंत्रतायेचो जिविताचो अणभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. दर एका क्रिस्ती वावरत्यान आपल्या जिवितांतले ओगूण वळखून घेवंक तांतले मेकळे जावन पुनर्जिवंतपणाचे ते जिवे नमुणे जावंक आमी तांकां बापाचें बळ मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. बावा जेवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मुल्यां आमच्या जिविताच्या दर एका पावलान आमी दवरूंक आनी अशें क्रिस्ताचे आमी जिवे गोवाय जावंक आमकांच बापाची जाणवाय मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोळीन आयकून घे. थोडी घडयो गीस राव तुजे पासत तुज्या कुटुंबा पासत
हांगा आसन पडदेसान आसन घरा आसन तांचे पासत मागुया. आनी आमचेच पासत मागतना सायबा, आमच्या गांवांतूय जायतीं जाणां दुबेंत हे पिडेक लागून आसा. जावं आमच्या गोंयान भारतान संवसारांत जायतीं लाखांनी लोक दिसा दिसपट्टी हे पिडेक सांपडटा. सगल्या ह्या पिडेक सांपडलेल्या मनशांक गो भलायकी मागुया. आनी आमी ह्या संवसारांत जियेता पातकाक पाट करूं देवाक मानता तसल्या बऱ्या जिविताची वाट दवरूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपेन भर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणींतल्या दादू मोदें, ईश्वरा सोदले देणे, जेसूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोजें, जेसूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोजें. बाबा बिनेनो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मनाक आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. बो दयाळ बापा, संवसाराच्या सगल्या पातकांचें फारीकपण आमा मनशांक बोगसणें दिवं. जेजू मोरणाची गरज आसली आनी सोमेस्तांक तुजें देवीक जिवीत फावो जावंक तो पुनर्जोवंक जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण आमी सगल्यांनी ओळखूंक जेजूच्या मोरना पुनर्जोवनपणाचें बलिदान तुका भेटयतना पातकाक पाट करूं आमकां करपा दी. मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा सोर पोरबेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. अदीक करून उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती वाखाणणी बोरत्या दोबाज्यान करची आमी. जेजू जालो पास्कांची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शेराती तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक मरो ना, सासणाक जिवो आसा. देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर्तो स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो. जेजून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पुरी जेवण जातोच काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतली पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या सासणीक खोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस्त मनशां पासत वारवतलें. म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाडतच गुठ परगोटया सुम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी आनी एका काल्सितलें पियेतां तितलेय पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगोट्टां. बापा, जेजूच्या मरणाचो ताच्या पुनर्जीवनपणाचो भुरगीं आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक फावो केलाय आमी सगळीं तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगत शिवतेल्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगल्या याज्ञिकांक मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत आमची घरची सोंपून गेल्यांत तांकां तुजे मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची सगल्या बाबार्थान एबेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया कर. आंकवार मारी देवाची माय, भाग्योन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पुर्विदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमीन. बाबा बिनेनो शीस बियेल्ल्या शिसा मदें जेजू आपूण येवन उबो रावता, शांतीन भरता. आयज मनशा कूड बियेलां. सायबा, हे पिडयेंतली आमकां निवार सांबाळ आनी आमच्या जिवितान पातकाक पाट करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण जेजून शिकल मागणी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणीत पडूंक दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सोर वायटांतली सर्वेस्परां आमकां सगल्यांक किरीतपणीन हे पिडयेंतली आमकां निवार. दया करून जिवितान घरान सोबस्काय सर्गीच्या सुखाक बरबशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ओतो जेजू, ताका सगली पदवी आसा आमच्या जिविताचेर. आमच्या जिवितांतलें पातक पयस काडून, पिडा पयस काडून बाबार्थान जेजू घेतेली आनी ताका मानता ती वाट चलतेली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या पिरेवचे म्हाका फवना जेका चुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हाका ससनाच्या जिविताक सांग.
जेजू आमच्या गोळ्या बुकीन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या बुकीन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवस्तान ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उत्कटिकार तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या बुकीन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या बुकीन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, आमचेर तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ लीस घाल. पास्काच्या सोमरोमणान तुज्या सासणेक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्यान. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पोस. ओ विनाशी जिवितान ओटम्या कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां मोहिमेवन कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवीदार देव बाप, पुत्र, पवित्रात्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. पातकाक पाठ करूं देवाचो आशिर्वाद घेवं वचून या ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जूंय हांव आसां, जूंय हांव भोंवतां, जूंय वावर करतां, जूंय उलयतां, थंय हांवें तुका परगटूं. थंय प्रिती तुजी नांव हाडूं. सर्वेस्पर देवा म्हज्या कुर्बेचो
Sorves poro Deva moja